म्हजे भयणीनो आनी भावनो, काल हांगसर सुमार 90 G20चो म्हणल्यार तूं अधिकारी हांगसर आयलेले आनी तेन्ना म्हाका ताणें सांगलें ताका मातशी थोडक्यानूच 5 मिनटांनीच सगळी म्हायती दियात म्हणून ताणें ताका दिली आनी भाशेन ताका हें सांगलें, आमी जेन्ना आमकां कितें तरी उणें आसा, कसली तरी गरज आसा, तेन्ना आमी कोणाशी वळटा? जाचे कडेन आमकां तें दिवंक जाता ताचेशी वळटा. पूण आमी जेन्ना हांगसर येता तेन्ना कोणाशी म्हणून येता आनी कित्याक लागून येता? आमी भगवान फ्रांसीस शेवेराक लागून येता. कित्याक ताचेशी आयली म्हणटोच तो आमकां जें मागता तें दिता. पूण तो दिता की तो जेजू कडेन मागून आमकां दिता? जेजू कडेन मागून दिता आनी जेजू ताचें सगळें वावुरता. पूण हें कशें घडलें? कित्याक ताणें भरपूर वेळ जेजू बरोबर सारलो आनी ह्या वेळान ताणें आपलेपण धरूंक ना, पूण आपलेपण ताणें सगळें विरून जेजूच्या सांगाता एकवटान तें सारून ताची सगळी जाणवाय, ताचो पवित्र आत्मो ताणें घेतलो आनी तो जेजूचें हात्यार जालो आनी जेजू ताचें सगळें वावरूंक लागलो. हाका लागून ह्यो सगळी मिलाग्री तेन्ना जाताल्यो त्यो आतां पर्यंत जातात आनी हाका लागून जो गरजेवंत लोक आसा आनी ती जाणवत की ताचेशी आयले म्हणटूच आमी मागले म्हणटूच तो आमकां दिता, तेन्ना तांचें जिवीत उदीकान उदीक बोरमाशान बोगता. आनी आयज आमकां उद्गारान तेंच सांगलेलें आसा, आमचो मोगाळ बाब आमकां सगळ्या जाणांक आपणाशी ओडून घेता बऱ्या मोगान कोन्यांनी. पूण ह्यो कोन्यो घडोवंक जाय जाल्यार आमी सगळ्यांनी आमचें आपलेपण सोडून जेजूक एकवटोन तें सगळें करूंक जाय. तेन्नाच की देवाच्या मोगाचो अणभव आमकां घडटलो. नाजाल्यार आपलेपणाचो आनी आमकां कोणाक आवडना. कित्याक असलीं जीं आमकां आपलोच मोग दाखयतात तेन्ना आमकां थोडी भिरांत आसता भितरल्यान आनी आमी खूब फावटी ताका नाकारता आनी मागीर बाकीचीं म्हणटात कित्याक लागून अशें घडटा? हें एकाच गुटाक लागून. आमी तर आपलेपणांत रावत जाल्यार आमचो मोग सारको न्हय. जेन्ना आमी देवाच्या मोगांत रावता तेन्ना देवाचो मोग आमच्या उतरांनी कोन्यांनी चालींतल्यान दिश्टी पडटा. आतां तो बीट काल आमी पळयलां आनी पोरूय कशे भाशेन तो आपलें जिवीत सादतालो पळय तें देवाच्या एकवटान, देवाचे सेवेंत बरें करतालो. पूण ताचे मदें गर्व वाडलो आनी ह्या गर्वाक लागून ताच्या दोळ्यांचेर साय आयली आनी ताका आपली बायलेकूच ती बरें करताली तें वळखूंक जायना जालें. हो बोकडो कोणें हाडला? कित्याक लागून आयला? तिचेर अशेंच अपराध करूंक लागलो. तिचेर ते डावट्स ताणें धरले, दुबाव धरलो आनी तो स्वतमानी ना जालो की तिणें आपल्या श्रमान हें सगळें तिच्या मालकान तिका हो बोकडो दिलो कित्याक ती सगळें सारकें टापटीप करताली म्हणून. तिणें ताका विचारलें, तुजी आतां पळय हे आसलेली दोळे आसलेली आनी बरें करताल्यो त्यो कोन्यो आतां त्यो हिंग गेल्यो. ही साय कशी आयली तुज्या दोळ्यांचेर? कित्याक तूं आपलेपणांत सगळें करतालोय देवपणांत आमी करूंक जाय. आनी फारिसेवांक जेजू तोच सांगता. तो तांकां पळयता आनी म्हणटा, तुमी नाड बुद्दीन नाड विद्यान सगळें काम करतात म्हणजे आपणाचेर अवलंबून दुसऱ्यांक सकल घालूंक आनी आपूण वयर रावंक असलें चलचें ना. तर आमी बरीं सगळीं जाणां पूण आमी हे भाशेन भितरल्यान मातशी वेरें दवरता आमचें आनी मागीर सारकें चलना म्हणून देवाचें शीण करता. तशें जावंक फावना. जायना जावंक आमी सदांच आमची चिंतना आमची भावना जेजू सगळें धरूंक जाय.
ताची सवय दवरली की तो ती नितळ करता, निर्मळ करता आनी तो आमचे दोळे साय आयल्या पळय आपलेपणाची ती काडून उडयता आनी तो मागीर आमकां दाखयता कशे भशेन तो आमचे सवय वावरूंक सोदता पळय तो. आनी हे भशेन वावर केलो की ना दुसरी आमकां देव बरें करता म्हणून न्हय, पूण आमकां देवान निवडून काडलेली आसा हें बरेंपण दुसऱ्यांक दाखोवंक तातूंत आमचो आनंद आसूंक जाय, तातूंत आमची खुशहालकाय आसूंक जाय. आनी खूब जाणां तुमी हे भाशेनी जियेतात, तर हें अदीक खोलायेन जिवच्याक आतां आमी सांत नोबटा कडेन मागया. ताणें भरपूर वावर केलो, व्हडल्या घरांतलो आसलेलो, पूण सादेपणान आपलें सगळें विकून गरिबांक दिलें आनी गरिबां पासत तो वावुरलो आनी इगोर्ज मातये पासत ताणें भरपूर काम केलें. सगळीं जाणां आमच्या आतां शेवटेन धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान जेजू आमचे सवे येता ताका आमी योगकार दिवया. सगळें आमचें कुडीचें, मनाचें, आत्म्याचें आसा तितलेंय ताचे ताब्यांत करून ताची चिंतना भावना आमी पत्करया आनी ताचे सवे आमचें जिवीत खोलायेन, मोगान, करुणायेन, दयेन सारया.